Hey guys, welcome back to my new vlog guys. आता हांव मिसा येयलां सेंट पॅट्रिक चर्चान आनी खूब पावस आहा भायल्यान बेगीन पावलो एक वर बेगीनू पावलो सकाळच्यान भायर सरलो बँकाक गेलोले आनी थंय आतां इगर्जेन भायल्यान पावस चडटा थंय कितलो हॉर्सान पावस चडटा आनी थंय सेंट पॅट्रिक चर्च आहा आतां मिसा ओगोत आहा 16 मीस आहा आतां 5 जाताय हांव अशें इगर्जेन बसोता ओके लोक येयलो आहाय पावस येल म्हणून लोक भितर सरला है सायडी रावले उबी ती क्रिस्तांव न्ही दुसरी हाय कोण तो गायज ह्या भाशेन हांचे सेंट पॅट्रिक चर्च आतां लायट बी बंद आहाय 16 मीस आहा न्हू आतां खूब बेगीन जालें जाल्यार आतां कोण ना आतां 6 म्हळ्यार येतली आनी वेलंकनी नवीन आहाय म्हणटरी थिंग वेलंकनी चॅपलां वयतलीं सगलीं आतां थिंग कोण ना हिंगा हांव एकलें आहा आनी कॉयर आहाय 16 मिसाचें हें मेन एंट्रन्स आहा ह्या भाशेन आनी हांव मिडल पिव हेजे बेंचार आहा हिंगा हे मिडल आहा आनी हेचोय हे सायडीन ते बिशप हावस आहा ती सायडीन ओके सो ह्या भाशेन ते आहा ओके आयज कोण ना म्हणून हांव शूट कोत्ता नाल्यार ते स्कूल आहा सेंट पॅट्रिक स्कूल आहा हे लेफ्टान आनी रायटान फादरागे घरा खंयच्या मेळटा हे भाशेन आहा आतां लायट बंद आहाय न्ही तुमकां कितलो उजवाड दिसची पडची ना ओके गाइज तो स्टे ट्यून गाइज सो आतां हांव सकाळच्यान भायर सरलें बँकाक वचोन बँकाक गेलें बँकाक मुगे काम जालें ना येता सोनवारा पयलीं पोत्त आनी मागीर मुगे फ्रेंडागे गेलें हांव मुगे फ्रेंड आनी आमी दोगांय हॉटेलान जेवणाक गेलोलीं लंचाक आयज दोगांनी हॉटेलाक गेलां आनी म्हाका उगडासूं ना शूट करपाक कित्याक पावसूय आहलोलो आनी सगलें आहलोलें आनी ते विडियोचे हेचे नाहलोले मुगे फ्रेंड म्हणून हांवें शूट केलें ना आनी जेवण बरें आहलोलें पंजाबी हॉटेल लवली रेस्टॉरंट पयलीं हांवें थिंग जेल गायज पण आतां हांव इगोर्जी कोण ना म्हूण उलयतां कळ्ळें तुका लायट बी बंद आहा आतां हांव रावला मिसा हिंगा बसून आतां वयतलें न्ही अशें करून पावसांतल्यान न्हू आनी तूं पयस घार वचोन तो मिसा वचोन येवपा जायचें ना म्हूण हांव देड ऑर हिंगा इगोर्जींकू बसोला प्रेयर करून आतां मुगे प्रेयर बी जालें आतां मिसा लावन रावलां बरो उगोता आजून जायतो टायम आहा मिसा भरपूर टायम आहा तो गायज स्टे ट्यून घार वचोन मागीर मेळटा तुमकां आनी पावसूय खूब पडटा भायल्यान हॉर्सान पावस येयलो ओके सो गायज आतां मीस काबार जालें हांव वयता कुमी हांव गेलां हांव लास्ट ब्लेसिंगा रावलो ना कित्याक म्हाका पयस वचूंक जाय हांव सेंट पॅट्रिक चर्चान येयलो आहा आनी आतां म्हाका खंयची बस मेळटली खबर ना कित्याक म्हाका एक बस न्ही जायत्यो बस दवरूंक पडटाय सो हेंचो सेंट पॅट्रिक इगर्जीसान भायर सरलां ओके आतां धांवता चोवपा मेळटा सांजचे वगत काळोख जालो न्हू आतां धांवता बसी कडेन सो गायज आतां मीस काबार जालें गाडी आतां बेगीन पावपाना कित्याक म्हाका 2 बस चेंज करूंक जाय 2 या 3 जे बी मेळटा बेस मेळटा तशें सो तूं स्टे ट्यून गायज हांव घरा वचोन मागीर हे ब्लॉग एंड करता कित्याक आयज सकाळच्यान हांव भायरू सकाळीं बँकाक गेलोलें तेच्या फाटल्यान सावन फ्रेंडां मेळ्ळें आमी दोगांय जेवणां भायर गेलीं डिमार्टान गेलीं आनी जायतें काम केलें भायलें आयज आनी बँकाक आमकां जावना नेक्स्ट सॅटर्डे परतून आपयलां बँकाक वयतलें आनी आतां बेगीन धांवता बस स्टॉपा कडेन आनी हांव नोना आतां कितें बस म्हळ्यार पावसूय पडोंक लागलो ओके स्टे ट्यून गायज सो काळोख जावपा येयलो आतां इतू काळोख जालें जाल्यार घार पावतना कितू काळोख जाता चोय आनी ट्राफिकूय खूब जाम आतां हिंगे गणपती सगळे स्टार्ट जाले ऑलरेडी ट्राफीक आसतलें सो गॅरंटी बस पावल्या पुरो म्हणून मागोता बेगीन पावल्या पुरो म्हणून कित्याक म्हाकाय काळखां भिरांत जाता काळोखचो जाल्यार हांव भायर केन्ना रावना ऑफिसां देखून गेल्यार हांव बेग ट्राय करता घार बेगीन पावपाक सो आतां हांव ट्राय करता बसीर तशें आतां थिंगसान बस घेवन हाडपसर वचून जाय थिंगसान मागीर चोवपाक जाय केन्ना कितू वखदान बस मेळटा त्यो आयज सारकें ट्राफीक जाम आहा सकाळच्यान आहा जाम ट्राफीक जाम भरपूर ट्राफीक आहा गायज बस स्टॉपार हें इगोर्जी कोसान बस स्टँडूय बरें लांब आहा पयसू आहा ओके फूल ट्राफीक जाम आनी काळोख जाला सो गायजांचो आतां हांव पावलां आतां पावलो सोसायटीन आनी आमगे सोसायटी सॅटर्डे मार्केट सोदां दाखयता न्ही आयज जाय दिसान परतून दाखयता
चोय आहे सगळी काबार जावपा येयली सेम सदां भशेन भाजयो खाली मुखल्यान वयता अशें दाखयता वयता भितर सरण कित्याक आतां हांव पावलें चड लेट जालें आनी हातून सगळे आवाज आहा गणपतीचो आयज चड लूट ना कित्याक सगळी लोक बिजी गणपती नाचपाक आमगे सोसायटीक सगळे सोसायटीन येता सगळे वयतींग आवाज आहा चें कितू रात जाली आतां येवपाक आनी डायरेक्ट बस मेळो नाय 2 बस चेंज केल्यान मेन सर्कुलरसान आतां चलोन येयले गायज आनी आतां घर पावत येयलें आमगे सोसायटी खूब पावला सोसायटीन आमकां सॅटर्डे मार्केट दाखयलें आतां थंय शॉर्टकट धाकली गेटीन वयता मेन गेटीन वचना आनी चलो त्रास टायर्ड आयज खूब चललां सकाळीं बँकां बी वचपाक खूब चल्लोलें आनी आतां काळखां तुमकां दिसती पडनासतलें हिंग लायट ना काळखांतल्यान वयता हांव ओके सो गायज मुगे फ्रेंड सांगताले कोंकणीन मुगे व्लॉग चोयता पूण ताका ती लँग्वेज समजना म्हणून ते हिंदी करताले तेदन कोंकणी लोक चोयनासलो गोंयकारां आनी आतां कोंकणीन करता जाल्यार कोंकणीनूय चोयनाय लोक तो कितें करपा मुखार कांय कळना परतून इंग्लिशीन करूं काय हिंदीन करूं सो गायज तेंचो ह्या भाशेन हांव आतां ओके तो आतां पावल गायज वयर वयता तो लिफ्टा कडेन पूण हिंगा एंड करता तो आयज व्लॉग तुमकां कशें लागलें सेंट पॅट्रीक चर्चान गेलो हांव चर्च इगोर्जी सगळी दाखयलें ताचो आमगेले सोसायटीन प्रोग्राम चालू आहे गणपतीचेच क्लब हावसा थिंगा गार्डना मंडप घायल ते टायर्ड जालें गायज आतां वचोन बेगीन न्हांवता जेयता आनी दनपार थोडें सामान हाडलें डिमार्टासान तें सगळें लावपाचें प्रोग्राम चालू जालो आनी खूब आवाज आहा खूब आवाज येता आसतलो आतां हिंगा एंड करता तो तुमकां कशें लागलें गायज बरें लागलें जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय म्हगे चॅनलाक कोंकणी कोण चोयना आतां परतून हिंदीन करूं कांय कळना हिंदी करूं कोंकणी करूं काय इंग्लीश करूं तुमी सांगाय सजेस्ट्री कोन्नाय कोण कांय कोन्नाय तेंचो ह्या भाशेनचो इच्छा हांवें झाड लायलें ती बरी जालें लिफ्ट नाव लिफ्ट येता ओके सो स्टे ट्यून गायज सी यू देन इफ यू लाईक शेअर कमेंट एंड सबस्क्राईब कराय गायज मागीर मेळटा तुमकां दुसरे ब्लॉगीन तेन पासून बाय थँक्यू फॉर वॉचिंग स्टे हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग गाइज काल मिसाव हितून दाखयलोचोय आयज न्ही हांव चिकन काफ्रियाल करता हांवें राती मॅरिनेट करून दवरलेलो चिकन लेग ओके हांवें तुमकां दाखयलो ना पूण चोय आतां हांव ताका फ्राय करता हांव चिकन लेग हा चोय ग्रीन मसाला हो हेजो आनी हांवें चोय बटाटे दवरले तातूंत चिकन काफ्रियाला आयज लंच हा आनी काल हांवें चोय मुड्डू केलोलो ओके काल हांव आनी म्हगे फ्रेंड भायर गेलो न्हू म्हणून आमी तो उरलो मुड्डो ताका हांवें फ्राय करून केलो गायज सो आयज मुगे जेवण अशें हा सो आयज चिकन काफ्रियाल लेग हांवें तुमकां दाखयलो ना पूण मसालो काडलो दाखयलो आहा तुमकां हांवें हेजेर मुगे व्लॉगार आनी तुमी चोयनाय म्हणटकीर म्हाका आतां दाखोवपाकूय बरें दिसना गायज कित्याक चोयलें जाल्यार बरें लागता न्हू तुमी कमेंट कोन्नाय चोयनाय कोण फायदो केसलो म्हणून हांवें दाखयलो ना आतां हेका फ्राय करता आनी आतां ताका एक सायडीन फ्राय जालो तो सो ह्या भाशेन गोल्डन ओके आनी आतां हांव त्या सायडीन बटाटे लायता सो बटाटे तेजे बारबूर फ्राय जातले ह्या भाशेन अशें करून बटाटे घातात हांव ह्या सायडीन आनी तेंचो हें कितें आहा गायज तुमकां कशें लागलें तें तुमी कमेंटान सांगाय आनी तुमी कमेंटूय कोन्नाय लायकूय कोन्नाय आनी हांव कितें म्हूण कमेंट म्हूण तुमकां सांगो न्हू तुमी कमेंट कांय करिनाय सो ह्या भाशेन आतां चिकन हो मसालो आनी चिकन फ्राय जालो म्हणटरी हो मसालो घातले तुमी जाणाय गोंयकारां आमी सगळीं चिकन काफ्रियाल कशें करून करता हितून मसालो बी नॉन जाल्यार मुगे चिकन काफ्रियाला मसाला व्लॉग आहा ते पळयाय गायज बरें लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय आनी मागीर मेळटा तुमकां कितें दाखोवपाचें कितें सांगितलें पावस आयजूय आहा पावस सदां आहा ओके
सो कोण चोय नाही म्हणटकच आतां म्हाका तें करूं लायक ना आतां हांव चिंतितां परतून हिंदीन ब्लॉग करूं. सो गायज तुमचे आतां कोंकणीन हांवें म्हणलोलें तुमकां ट्राय हांव सांगत म्हूण ट्राय करता म्हूण कोंकणीन सुबेज हें व्यूज मेळ्ळे हांव करता म्हणलोलें पण कोंकणीन कांय व्यूज मेळनाय. हिंदीन मुगेले सबस्क्रायबर्स बी वाडटाय आनी व्यूजूय येताय. तेचो आतां हें सगळें घर बीर निवळ केलां चोय ह्या भाशेन चोय शो पीस लायले मुगे टीव्ही युनिटाचे आनी हें चोय सगलें निवळ करून परतून लायलां सगलें. मुगे बॅग रेडी आहा हाल कामां वचपाक आनी हें चोय मुगे फ्रेंडान म्हाका अमेरिका सान हें हाडलां सेंटा क्लॉज आनी चोय हें टेबल हांवें आतां सेट केलां चोय ह्या भाशेन आहा. हें मुगेलें आहा सगलें कलेक्शन मुगेलें चोय ह्या भाशेन. ओके गायज हें मुगे टीव्ही युनिटा म्हाका लायक आहा घर डेकोरेट करपाक घर बरें करून दवरपा निवळ दवरपाक आनी ह्या भाशेन हांव सगलें सदां हांव खूंय वचना. काल बँकान गेलो म्हूण मुगे फ्रेंडा बारबर गेलोलें आनी तेका लागून काल दिसभर भायर आहलोलें घर निवळ करून गेलोलें. आतां हांवें निवळ बी केलें आनी आतां हांव रांदितां. तुमकां दाखयलां मुगे मुड्डो आहा काल केलोलो. काल कितें हांव केलें आनी हांव गेलें मागीर हांव घरा आसोंक ना खावपाक. मागीर आतां तें फ्रिजीन दवरलां गरम करून दवरलां. आयज देंपरां ओके आयज मुड्डो आनी तें आनी चिकन काफ्रियाल केलें तें चिकन लेग. ओके गायज तुमकां केशें लागलें तें सांगाय म्हाका कमेंटां. बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. प्लीज डू सब्सक्राइब गाइज एंड लाइक कमेंट ही करें. तुम कमेंट करना खाली व्यू करता व्यू करें पुरो वीडियो देख चोयाय गाइज. आतां हो लास्ट वीडियो कोंकणीन करता हेच्या फाटल्यान परतून हांव हिंदीन करतलें कित्याक हिंदीन म्हाका चड रिस्पॉन्स मेळटा. आमगे गोंयकार कोण गोंयकार भाव भयण चोयतो म्हूण हांवें कोंकणीन केलोलें. म्हाका कोंकणी येता त्या भाशेन हांवें केलें गायज. हांवें तुका पयलीं म्हणलोलें मुगे कोंकणी हितू बरें ना म्हणून म्हाका जशें येता तशें हांवें केलें पूण तुमी कोणेनूय म्हाका सपोर्ट केलो ना कळ्ळें न्हू. आनी केलें तेंकां थँक्यू आनी केलें ना तेंकांय थँक्यू सो मच. सो आय विल स्टार्ट विथ हिंदी नाव नेक्स्ट ब्लॉग बिकॉज English in I don't know what response would be, but Hindi there were a lot of response, so I'm going to start again with the Hindi. So guys, see you, stay tuned. Even if it is in Hindi, please do watch my videos, my YouTube channel, and like, share, comment, and subscribe. Kare why you better guess. So here bashin तांबडी भाजी चे करी पत्ता सगळ्यान आयचे वेदरचे पावसूय येवन गेला आनी आतां सगळें निवळ केलां. बॅल्कनी बी वॉश घर निवळ केलें आनी आतां फाल्यां तयारी करता. सगळी भाजी बी कटिंग चॉपिंग करून दवरता. सो गायज सी यू देन. थँक यू फॉर वॉचिंग. स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज एंड बी हॅपी. ओके ऑलवेज वॉट मे कम कितेंय जावं आमगे लायफान येवं सो बी स्टे हॅपी गोय. ओके बाय गायज सी ऑल. डू वॉच माय other videos also, even if it is Hindi English, please do watch. Okay, thank you for watching guys. Bye, see you all.